ती सुरुवात केला ती कसले आणि कितें ते कावन्सिलर श्वेता लोटलीकराच्या वार्डांतले हे जवळ 15 लाखाचें काम तशें आमी हाज्या मिलाग्रिनाच्या वार्डान आतां फोडलां सेकेंड रावंड हो डेव्हलपमेंटाच्या वर्क्सांचो तांकां ग्रांट्स आयले डेव्हलपमेंट ग्रांट्स DMA केले तागेलें आज हांगा नाल्ल फोडून चालू केला हातूंत भितर एक ही ड्रेन आसा मुखावेली ड्रेन आसा आनी दुसरें हे पयल्या रावंडाचें काम तांणी जें केल्लें बरें पयलीं एक काम केलें तें आज लोकार्पण केलां म्हणजे ती ड्रेन तांची बांदून बरी रेडी जाल्ली आहा तें आज पब्लीक हें केलां आनी हाचो नाल्ल फोडला. आयज सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आमचे मदीं आसा आमचे आदले मुखेलमंत्री आनी आतांचे मडगांवचे आमदार सर दिगंबर कामत सर, आमचे चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर, आमचे ME JE, आमची कावन्सिलर मिलाग्रीन आनी कामील, तशेंच आमचे फातोर्डा BJP मंडळाचे अध्यक्ष मनोहर बोरकर आनी बाकी सगळे. हांव 2 गजाली, एक म्हणल्यार आमचे पयले जे फर्स्ट डेव्हलपमेंट वर्क जाल्ले तेजे आमी आयज लोकार्पण करता. लोकांचे हांगा खूब पावसान उदक भरताले, तेंची खूब डिमांड आशिल्लो की ड्रेन हें करची म्हणून आनी फाटली 10 वर्सां तें काम जावना आशिल्लें. सो प्रायोरिटीचेर आमी तें फर्स्ट काम घेतिल्लें आनी मातशें आमकां ते फर्स्ट कामा खातीर खुबशे हे आयले, उजांनी आडोवपाचो बी प्रयत्न केलो, पण आमी ते सरान आमकां खूब हेल्प केलो. तशेंच आमचे आदले फातोर्डेचे आमदार दामू नायक सर तेणें आमकां खूब हें केलो, हेल्प केलो आनी हें काम आमचें हांगा करून दाखयलें आमी. तशेंच सेकेंड आमचें जें डेव्हलपमेंट वर्क आसा तितून आमची ड्रेन आसा आनी तशेंच क्रॉस ड्रेन एक आसा आनी म्हाका दिसता हेजो सगळ्यांक विथ स्लॅब आसा, सो हेजो नक्की लोकांक फायदो जातलो. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.